केळेकर परिवाराचे प्रतिनिधी गिरीश बाब केळेकर, ज्या मनशान गोय आणि कोंकणी ह्या पुराय आपल्या जिविताचे एक ध्येय मानून मिशन मानून काम केले आणि कोंकणी भाषेची गिरेस्तकाय सबंद संवसाराक दाखवून दिली त्या रवींद्रबाब केळेकर हांची आज 99वी जयंती आमी मनोवपाक हांगा जमिल्ले आसात। जन्मशताब्दी वर्साचो कार्यावळ उत्सव आणि ताचो समारंभ आयज ह्या समयाचेर हांगा जातलो। अशा वेळाचेर रवींद्र बाबाच्या घरात ताच्या पवित्र वास्तूत आमी सगळे हांगा उर्बे भरीत तुमची उपस्थिती माचे वयले सगळे मानेस्त हिज एक्सलन्सी गव्हर्नर ऑफ गोवा श्री PS श्रीधरन पिल्लेजी, माचेर आशिल्ले गोंय राज्याचे कला आणि संस्कृती मंत्री गोविंदबाब गावडे, गोयचे विरोधी पक्षनेते युरी आलेमांव, विजय सरदेसाय, कोंकणी लेखक दत्ता दामोदर नायक आणि गिरीश केळेकर, तेच भशेन म्हजे मुखार जमिल्ले साबार साहित्यीक विचारवंत, या गांवचे सरपंच पंच आणि म्हज्या भावांनो आणि भयणींनो, रवींद्र केळेकर हांची जन्मशताब्दी येता हाजी सुरूच आमकां 1 वर्स करून लागिल्ली आणि दिलीप बोरकार म्हजे मुखार सतत दिलीप सांगतालो अरे आमी कितें तरी करपाक जाय। आनी माधवीची म्हाका याद जाता ह्या वेळार, माधवीकूय आतां 10 वर्सां पयलीं सुरूच लागिल्ली, 10 वर्सां रवींद्र केळेकरा संदर्भात उजवणी करपाक जाय। रवींद्र केळेकर मनोहरबाब सरदेसाय हांची जन्मशताब्दी सरकारी पावड्याचेर जावची ह्या संदर्भात गोयचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी प्रयत्न केल्यात। गोंय विधानसभेन त्या संदर्भात ठराव घेतल्यात आणि वर्सभर त्या संदर्भात वेगवेगळ्यो कार्यावळी जावपाच्यो आसात। रवींद्र केळेकर मनोहर सरदेसाय हांणी गोंय घडयलें। आमी जेन्ना म्हणटात गोंय मुक्त जालें म्हळ्यार कितें, ताजे पयलीं सावन गोंय घडोवपाची प्रक्रिया सुरू जाल्ली
गोंय कशें आसचें, गोंयची कल्पना, आयडिया ऑफ गोवा म्हणटा तुमी. ही आयडिया ऑफ गोवा म्हळ्यार कितें? गोंय म्हळ्यार वेगवेगळे समाज, हांगसर जमीन, हांगची शेतां म्हळ्यार आयडिया ऑफ जमीन, काय गोंय म्हळ्यार एक विचार, गोंय म्हळ्यार एक संकल्पना. ही संकल्पना कितें हें आमकां रवींद्र बाबान सांगलें, सतत सांगलें आनी आड्डून आमच्या कानार सांगलें. ही संकल्पना आज रवींद्र बाब बसून जवळ जवळ 12 वर्सांनी आमकां समजलें काय कितें. गोंय मुक्त जावन 62 वर्सांनी आमकां समजलें काय कितें. आनी ती जर आज आमकां समजलें जाल्यार ती आमकां केन्ना समजुपा ना. पूण ह्या जन्मशताब्दी निमतान म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारांक सोपूत घेवपाची गरज आसा. आमचें गोंय आमी समजून घेतलें आनी हें जर आमी गोंय समजून घेतलें न्ही जाल्यारच आमी गोंय वाटोवंक पावतले, गोंय सुरक्षीत दवरूंक पावतले. म्हाका दिसता आयच्या दिसाचो संदेश तो होच. हांव तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आसतना हीच एक करू आनी होच एक विचार तुमच्या कानान पडू अशें मागता. गोंय आमकां सांबाळून दवरपाचें आसा. जें रवींद्र बाब, मनोहर बाब आनी बाकी बाब ह्या सगळ्या लोकांनी सांगिल्लें तें गोंय, तांचे नदरेंतलें गोंय, तांचे नदरेंतली संकल्पना गोंयची ही आमकां सांबाळून दवरपाची आसा. ताचे खातीर झुजचें पडटलें, ताचे खातीर राजकीय विचार करचो पडटलो, ताचे खातीर सामाजीक चळवळ करची पडटली. रवींद्र बाबाच्या सगळ्या उतरांनी हें गोंयचें म्हत्व सतत ते विशद करत आशिल्ले. आयच्या दिसा परत एकदां गोंयचे महामहीम राज्यपाल पिल्लेजी, म्हाजे वयले हेर सगळे मानेस्त आनी तुमकां, तुमी जे पळय वेगवेगळे वाठारांतले क्रियाशील कार्यकर्ते म्हणटा, म्हजे मुखार जे बसल्यात ते सगळे क्रियाशील कार्यकर्ते आसात. तांचे भितर एक धग आसा आनी तांचे भितर पेटून उडपाची एक भितरल्यान एक उमाळो आसा हो हांव पळयतां. तांच्या दोळ्यांतय म्हाका तो उमाळो दिसता. तुमकां सगळ्यांक हांव येवकार दिता. धन्यवाद. कला आणि संस्कृती खात्याचे मंत्री आणि माझे इश्ट गोविंद बाब गावडे, विजय, युरी, गिरीश, राजू, आम्ही जेन्ना पळय देवूळ बांदतात थंय एक मूर्त हाडून दवरतात, पूण त्या मुर्तीक प्राण फुकचो पडटा, प्राण प्रतिश्ठा म्हणटात, तेन्नाच त्या मुर्तीक पावित्र्य. गोंय जेन्ना पळय स्वतंत्र जालें 19 डिसेंबर 1961, ताचे उपरांत गोंयच्या समाजान रवींद्र बाबान कोंकणीचो प्राण फुकलो आनी ह्या समाजाची प्राण प्रतिश्ठा केली. आज आमी पळयतात गोविंद बाब, म्हाका दिसता PWD मिनिस्ट्री समज गोविंद बाबा दिली आनी आर्ट अँड कल्चर, तो आर्ट अँड कल्चर घेतलो आशिल्लो आनी हेर जावं PWD परस आर्ट अँड कल्चर व्हडलें अशें हांव धरतां. आमी आज पूल बांदतात, धरणां बांदतात, न्हंय ना थंय सुद्दां पूल बांदताले फुडें फुडें धरणां बांदतात. फिजिकल इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां गोविंद बाब तुमचे फुडारपणा सकयल कल्चरल इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय जें रवींद्र बाबान सुरू केलें, मांडलें. जॉन कॅनेथ गाल्ब्रिथ हांणी म्हणलां प्रायवेट गुड्स म्हणून आसता, म्हणजे कितें, आयफोन, कपडे, गाडयो, हे सगळे प्रायवेट गुड्स. पब्लीक गुड्स म्हळ्यार कितें, रस्ते, इलेक्ट्रिसिटी, उदक, हे पब्लीक गुड्स. उपरांत कल्चरल गुड्स म्हणून आसतात, साहित्य, संगीत, चित्रकला, शिल्पकला, हे कल्चरल गुड्साचें प्रोडक्शन जावपाक जाय. रवींद्र बाब हो फक्त साहित्यीक न्ही, तो एक ज्ञान निधी, ज्ञानाचो सागर. आतां हे ज्ञानाच्यो वेगवेगळ्यो स्वप्नां आसात ती हांव सांगता. सगळ्यांत पयलीं आसता डेटा. डेटा म्हळ्यार कितें, माहितीचे एक ल्हान ल्हान कुडके. ताका आमी जेन्ना पळय संदर्भ दितात आनी कॉन्टॅक्स्ट दितात, विजय, गोविंद बाब, युरी, आतां जेन्ना पळय आमी एक कॉन्टॅक्स्ट दिता, गोंयचे आमदार. डेटा जेन्ना पळय विथ कॉन्टॅक्स्ट कॉम्पायल करता तरी इन्फॉर्मेशन जाता. इन्फॉर्मेशनाचेर प्रक्रिया करतकीर ज्ञान जाता. ज्ञानाची वयलें सोंपण म्हणजे शाणपण, विजडम. ताज्याय वयर प्रज्ञा येता. रवींद्र बाब हो ज्ञानी न्ही, प्रज्ञावंत. ताज्याय फुडें ऋतंबरा प्रज्ञा म्हणून सांगलें, म्हणजे चितघनक चपला म्हणटा ताका. विजे भशेन रेझर्स शार्प अशी बुदवंतकाय आशिल्ली, अशे तरेची स्वप्नां. त्या स्वप्नांनी रवींद्र बाब गेलो. तो एक सौंदर्य पुजक आशिल्लो, दिसतालो पळय एक सुंदर पुरुशच दिसतालो. आज गोविंद बाब कितें जालां, आमच्या भारतीय समाजातली सौंदर्य दृश्टी, एस्थेटीक कमी जाला. आतां म्युनिसिपालिटीची विजय बिल्डींग पळय काय बरी बांदली. आमी कसल्यो बिल्डिंगो बांदतात, आमची शहरां मेळ्ळी जाल्यात, आमची हिल स्टेशनां मेळ्ळी जाल्यात. ही सौंदर्य दृश्टी तरल करप हें साहित्यिकाचें काम अशें म्हाका दिसता. गोविंद बाब आसा म्हजो इश्ट. गोविंद बाब
तुमकां हांव सांगपाक सोदतां, ताजमहाल बांदपी शाहजहाना परस अकबराक लोक चड स्मरतात. कित्याक अकबराच्या दरबारांत नवरत्न आशिल्लीं. कोण आशिल्लो? मियाँ तानसेन आशिल्लो, बिरबल आशिल्लो, राजा मानसिंग आशिल्लो, राजा तोरडमल आशिल्लो, अब्दुल फाजल आशिल्लो. अकबरान कला, संस्कृती, धर्म सगळ्यांक एक उर्बा दिली. गोविंद गावडेचें नांव कला अकादमीचें रिनोवेशन करपी म्हणून लक्षांत दवरपा जायना. तर हांगा एक कल्चरल इन्फ्रास्ट्रक्चर करपी गोविंद बाब म्हणून उरचें अशें म्हाका दिसता. कांय सुचोवण्यो हांव करतां, रागार जायनाका. गोविंद बाब कोंकणी पुरस्कार बंद जाले, मराठी पुरस्कार ते चालू करात. डी कोसंबी आतां कॅन्सल केली. तुवें मातशी गिरी बाब हें फॉलो कर. डी कोसंबी ही सुरू जावपा जाय पळय. आनी निमाणें ही जन्मशताब्दी जाली आनी गेली अशें जावपा जायना. आमकां तूं एक 25,000 स्क्वेअर मिटर अंत्रूज म्हारान हें करून दी, एक्वायर करून दी, एक कुळागर. थंय ताका आमी नांव दवरतले रवींद्र तीर्थ. थंय बरें घर बांदतले आमी. ताजे समोर एक तळी आसतली, साळकां आसतली, सगळे वटेन फुलां आसतली, सुपारी आसतली, मिरयां आसतली, माड आसतले. ते रावपाक कांय रूम्स आसतले, लायब्ररी आसतली. अशे तरेचे रवींद्र बाबाचें स्मारक करपाक आमकां आधार दी. इतलेंच सांगून, इतलीच सुचोवणी सांगून हांव म्हजी उलोवपां. सगळ्यांत पयलो हांवूय आभार व्यक्त करता आमच्या ग्रामपंचायत वेलिंग प्रियो कुंकळे, ज्यांनी एका उतराचेर हो जो नगर आणि आदरणीय आमच्या ह्या घरा कडेन वचणारो रस्तो जो आसा त्या रस्त्याक नांव दिवपाचें ठरयलें आनी तें एका मतान तेंच्यांनी आज उभारून धरलें. त्या बद्दल आमदार ह्या नेत्यान आनी सरकाराचो घटक ह्या नेत्यान तुमच्या सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. थोर एक विचारवंत, वैचारीक दृश्टिकोन आशिल्ले, जेका हायस्ट अशे एवॉर्ड्स प्राप्त जाल्ले. आनी ह्या म्हज्या प्रिय मतदारसंघात जन्म घेतिल्ले रवींद्र बाब केळेकार आनी गांधीवादी तत्वाचे ताच्या चौकटीन सानिध्यान उपस्थित आशिल्ले बरेचशे जाण गोंयकार आजचे तरणाटे जे आसात तांकां एखादे घरी खबर नासतले की आमचो एक गोंयकार लखलखतो एक नखेत्र जें आसा त्याच आमच्या स्वातंत्र्या खातीर एक मुखार आशिल्ले. आनी हांव सदांच म्हणटा की ज्ञानपीठ एवॉर्ड हें जें आज रवींद्र बाब केळेकार हांकां आज फावो जाल्लें आशिल्लें तें एका वेगळे एका वैचारीक धोरणा खातीर आशिल्लें. ज्यान एक सुंदर आनी कल्पना मांडिल्ली आशिल्ली की आमचे माड जे आसा त्या माडाच्या उंचेची मुखार आमचे बिल्डिंगी वचपाक जायना, इमारती वचपाक जायना. म्हणल्यार आमचे गोंयचे कितले ताका खोलाय आशिल्ली किंवा ताका कितली उंचाय आशिल्ली ह्या विचारांक हे आज प्रत्येक हांव म्हणटलो म्हजे सकट राजकारणी आणि बाकीचे सगळे जे विचारवंत ह्या गोंयान भितर जे लोक जे आसात पळय ताणें विचार करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. म्हाका खूब ज्या वेळाचेर दत्ताबाब नायक हाणें आपलें भाशण उलयलें, खूब सजेशन्स दिल्ली आसात ती खूब म्हज्या हृदयान घर करून आसात आनी खूब बरीचशी तातूंत भितर एक सुरवाती पासून जेन्ना एक एक्टिविजम ह्या नात्यांतल्यान हांव ह्या राजकारणांत केला तातूंत खूब पट्टिडक आसा आनी आसाय बीन अजुनूय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विशाल गोमंतक सारकेलो एक संकल्पना ह्याच रवींद्र बाब केळेकार हाणें गोंया मुखार हाडिल्ली आशिल्ली. आनी म्हाका दिसता विचारवंत मनशांनी जें सगळें जर एकठांय जर हाडलें जाल्यार विशाल गोमंतक अजुनूय आमी साकार करपाक शकता. परंतु कॉम्प्रमायज हो वर्ड जेन्ना वेळाचेर येता तेन्ना प्रिंसिपल आमी ह्या तत्वा कडेन जेन्ना आमी कॉम्प्रमायज करतात त्या वेळाचेर आमी स्वप्नांतलें गोंय जें रवींद्र बाब केळेकारांतलें मनांत आशिल्लें गोंय आमी म्हाका दिसता घडये उबारपाक शकपाना. आनी म्हणूनच आज वास्तविकता जर आमी पळयली जाल्यार ती वास्तविकता खरी जर आसत जाल्यार आमी सगळ्यांनी जशें राजू बाबान उलयलेलें आसा त्या पद्दतीन आमकां मुखार वचप हें तितलेंच महत्वाचें आसा. Devendra Kelkar is concerned, he was in all fields. First Central Kendra Sahitya Academy awardee for literary works according to my information subject to correction. I am saying that he was the first according to me. I don't know. Yeah. Then translation also same thing.
Then Jnanapith also, Jnanapith awardee. Like this type of phenomenon you can't see in our India's history. We can't see any other literary figure like that. So we think seriously about this. 100th year is celebrating, and we will try our level best, because our basic thing in the constitution with respect to language is that the mother tongue should be prevail over other languages. In 1956, subject to correction, I am saying from my memory, I am saying as a law student. In 1956, there was an amendment to Article 250 or 350. 250, I think so. What was the amendment? Amendment was that mother tongue should be given first priority, and all other languages would come thereafter. Up to the age of 16 or 14, subject to correction I am saying. You see, the mother tongue should be followed by our generation, our youngsters. I don't know whether I am not finding fault with anybody, or I don't want to make any controversy. That is still there in our constitution. So here is a gentleman who dedicated his library also. Now I had occasion to go through it. All languages are there. So language is an instrument through which we convey our ideas. Conveying ideas, even without any language, we can, through gestures and other things, we can convey the idea. If it become literature, you see, standard has to be maintained, hard work should be there, and it would be reflected and guaranteed for generations together. Devendra Kelkar, of course, he knows, according to what I gathered from that library, is that 10 or 11 or 12 languages is known to him. But at the same time, he dedicated himself for the mother tongue, and in 1967, that on the basis of the language, there was a vote-taking process on whether it will be doing with the other state. I know the disputed aspects I am doing. But at that time also he was very active. So a literary figure always committed to the people of this Goa. He spending his time. He was very active in all the current affairs in Goa. And finally, I would like to say Gandhiji also did the same thing. आणि उलयतना जेन्ना म्हाका एक अभिमान दिसता, एक म्हाका दिसता याद जाता ह्या रवींद्र बाबाचें जें तो एक क्रांतिकारी आशिल्लो, एक फ्रीडम फायटर आशिल्लो, गोंयकारपण राखपाक जे प्रयत्न तेणें केले ओपिनियन पोलाच्या वेळार, जेन्ना लोकांक तेणें उलो मारलो, एक एसलो रायटर जावं एसो फायटर गोंयचो, आनी जेका म्हाका दिसता हायस्ट जेन्ना ज्ञानपीठाचो अवॉर्ड फावो जाता, आज सरकारान म्हाका दिसता असली फंक्शनां आनीक सिरियसली घेवपाक जाय. कित्याक विधानसभेन जेन्ना आमी उलयल्ले, जेन्ना बाब गोविंद गावडे आशिल्ले मुखेलमंत्रीक आमी सांगलेलें की जेन्ना मनोहर राय सरदेसायाचो बर्थ सेंटरीचो दीस जानेवारीच्या म्हयन्यान जालो, त्या वेळार आमी याद करून दिली की हो एक दीस तुमी सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून. आज सरकार कितले इव्हेंटाचेर पयशे घालता, पूण म्हाका दिसता आमगेली हें दायज, संस्कृती आनी परंपरा ह्या मनशांनी जेन्ना राखला, हें आमच्या फुडले जे पिळगे आहा, जे आमचे फ्युचर जनरेशन आहा, हेंकां म्हाका दिसता दे हॅव टू बी ऑल इन्स्पायर्ड. आनी आमचे भावपण राखपाक, कम्युनल हार्मनी राखपाक बाब रवींद्र केळकराचें म्हाका दिसता खूब कॉन्ट्रिब्युशन आसा. आमी तेगेले जायते बूक वाचता, आनी आय बिलीव दॅट द लायन शेअर to protect Goa's identity goes to Bab Ravindra Kelkar. कित्याक
खरेंच जायते कॉन्ट्रिब्युशन जेन्ना तो एक गांधीयन आशिल्लो, बरो लेखक आशिल्लो, एक बरो म्हाका दिसता गोंयचो एक बरो विजनरी आशिल्लो, ताका एक विजन आशिल्लें. आज हांव देव बरें करूं म्हणटा सगळे आयच्या दिसाच्या ऑर्गनायझरांक, आनी हांव रावतां की सरकार ताबडतोब जे आमचे बाब दत्ता नायकान जे मांडलां कोंकणी भाशा मंडळा लागून आमी जायते प्रश्न मांडटा, विधानसभेनूय मांडटा, विरोधी पक्षाचे सगळे आमदारूय ते पक्ष ते क्वेश्चन मांडटा. पूण आमचे जेन्ना सरकार जरी तर खरेंच रवींद्र केळकराक म्हाका दिसता एक जस्टीस जातलें, मनोहर राय सरदेसाईक एक जस्टीस जातलें जाल्यार हें फंक्शनां म्हाका दिसता शूड कंटिन्यू थ्रू आउट द इयर. आज बर्थ सेंटेनरी जेन्ना आमी म्हाका दिसता आय होप, म्हाका खात्री आहा कित्याक आज प्रत्येक गोंयकाराचेर 2,20,000 रीण आसा. सो there seems to be financial bankruptcy, and I hope that this government does not have intellectual bankruptcy as well. आमच्या घरांतल्यान हांव एक रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हणून आज वोट ऑफ थँक्स दिवपाक हांगा उबो राविल्लो. हाजे पयलीं गव्हर्नरान एक परते रेफरन्स केलें की हांव शिकून येता, वाचता बिचता. एक्चुली वाचपाची संवय म्हाका लायली तातून आमच्या रवींद्र बाब केळेकराक आमी तातून म्हणटाले. जे टायमार इश्कॉलान आमकां पॉकेट मनी म्हणून 1 रुपया आसतालो दिसाक, म्हळ्यार 30 रुपया म्हयन्याक. ते टायमार म्हाका तातून सांगलें की सांबारगेर वच आनी 100 रुपयाची पुस्तकां घेवं येता तुज्यान आठवड्याक म्हणून. म्हाका पयलीं डावट पडलो हाजे कडेन आसा म्हण तितलें काय. आवयक बी विचारलें हांवें जातलें म्हाका हाज्यान काय म्हणून. काय तो म्हणल्यार म्हाका धांवणा येतलो बी. म्हण पयलीं भिवून हांव गेलो सांबाऱ्याक सांगलें म्हणजे म्हाका अशें रवींद्र केळेकर म्हणटाले. हय सांगिल्लें म्हाका आपलें घे जाय मागीर भिवून हांवें घेतली. एक पयलीं 70 रुपयाची, दुसऱ्या आठवड्याक वाचून. पूण ताचें बरें आशिल्लें म्हणटा तें एक भुरगो आनी जाणटो दोगांय बरोबर तो बसून उलोवंक शकतालो. जें कितें वाचलें ताच्या आयतारा ताचें समरायज करचें पडटलें, आनी तें समरायज करून तो एक तुजे तकलेन कसलो तरी एक रॅडिकल थॉट घालतालो. केन्ना केन्ना एक्स्ट्रिमिस्ट थॉट, की तरणाटो आसतना मार्क्सिस्ट आसूंक जाय, जाणटो जातकर केंस पिकतकर गांधीयन जातलो तो. हे पयलीं जे अशें विचार जे भलतेच विचार हे घालपी आनी ताजेर तो ते स्वगतान मागीर बरोवपी, केन्ना केन्ना क्रिटिसायजूय करपी. मदीं तातो मनोहर पर्रीकाराच्या मोगान पडिल्लो. जेन्ना आमी मनोहर पर्रीकाराचो सरकार उडोवंक भोंवताले कसोय तरी ताका उडयतले म्हणून, आनी तेन्ना MS प्रभू बी पर्रीकाराक घेवन हांगा येतालो. म्हणटालो ना ताका आमी उडयतलेच. आनी तातूंक तें आवडनाशिल्लें. म्हणटा कित्याक तूं अशें करता. म्हणटा लोहियाचें अशें आशिल्लें, नेहरूचे अगेन्स्टचें ताजो जो विचार आशिल्लो. सो ओवरऑल जर पळोवंक गेलें जाल्यार रवींद्र केळेकर म्हणटा ती एक फक्त नांव आज रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिर म्हणून घालें तितलेंच सरकारान केलां. ताजे फुडें सरकारान रवींद्र केळेकराचें कांयच करूंक ना. आतां बाब गोविंद गावडेन लीड घेवची, चड करून तो हांगाचो आमदार आज मंत्री आसा. म्हाका दिसता हें सगळें जन्मशताब्दी ताणें ऑफिशियल लँग्वेजी कडेन दिला. पूण तूं तातूंत इंट्रस्ट घे, कित्याक ऑफिशियल लँग्वेज कितली जिती आहा गोंयांत, कोंकणी कितली तुका गरज पडटा फुडें वचपाक हें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. तें आज राजकारण उलयनासतना हें जें बाब दत्ता नायकान सांगना की एक बरो विचार एक वर्सभर चिंतून सगळ्या कडेन उलोवन एक बरें कितें तरी जावचें, ज्यातून बाब रवींद्र केळकराचें रायटर आनी फायटर जें स्पिरीट आहा हें जितें उरपा खातीर सरकारान ताजेर एक सिन्सियरली कितें तरी करचें हो म्हजोय बी आग्रह आसा. आज सगळे तुमी आयले, चड करून गव्हर्नराक आमी लास्ट मिनीट अशें सांगिल्लें. ताजे पयलीं मुखेलमंत्री येवचो असो राजूचो सगळ्यांचो विचार आशिल्लो. मुखेलमंत्री म्हाका दिसता ह्या दिसांनी टिकेटीचें घुसपलां दिसता. सो एनीवे तो थंय बिजी उरलो. गव्हर्नर आयलो, हाजे फुडें मुखेलमंत्र्यानूय हातूंत इंट्रस्ट घेवचो आनीक कोंकणी मनीस गोंय आनी गोंयकारपण राखपा खातीर एक बरे स्टेप अशे स्ट्रॉंग स्टेप्स फुडें घेवन तातूंत खरी ताजी याद आनी ही जन्मशताब्दी फायद्याची गोंयकारांक जातली अशें म्हाका दिसता. तुमी सगळे हांगा आयले म्हणून सगळ्याचे आमचे चड फॅमिलीचे वतीन देव बरें करूं.